भाऊ आयज तुमचे कडेन हांव विचारूंक सोदता आयज तुमच्या गांवांत असले पॉट होल जे आसा पळय रस्त्यार ते कांय पयले इल्लेशे तुमच्या गांवांत 10 तरी असले फोंडकुलां पडल्या आनी म्हाज्या दोळ्यांनी हांवें पयले 10 जाण स्कुटरीन हांगा पडले. आनी सपोज तो पडोन जर गाडयेपणा केलो कित्याक हो हायवे गाडयेपणा केलो जाल्यार तुमच्या गांवांत खंय तरी अदृश्य येवचें न्हय. ह्या खातीर तुका कितें दिसता? आमकां दिसता कितें कोणी पडतो न्हू आनी कोणी पडलो जाल्यार गाडयेपणा वयतलो आनी इतलें जाणें काय ना. आतां पयर पळयली परत ती हुस्को इकडच्यान आतां येता वयता मंत्री वयता आमदार वयता सगळं वयता तें मातशें कशें कळना बाबा ती कितें तरी करचें म्हणून कितें इंजिनियरांक सांगचें न्हू बाबा ती पळोवन घे सारकी करून घेयात म्हणून. पूण आतां भुरग्यांक घेवन वयता आनी खंय वयता कितें करपाचें पडलें केल्यार हुस्को गाडयेपणा केलें जाल्यार तें मरोन वचपाचें काय मोरसाची तुमी पळयतले 4 दिसांनी आतां पळयल्यार ती तुजें कोणी कितें घालून पळयता कशी पळयता पयलीं ते फातर घालून पळयलें ते तरी बरी उरलेले आतां बेश्टी खडी हाडून घातल्या तितून सिमेंट काय ना ती वयर सरली. जेन्ना कोणी मनीस घरा कडल्यान भायर सरता प्रत्येकाक दिसता जेन्ना घरांतल्यान मनीस भायर सरलो कामाक वचपाक जावं कसले आपले हेका तेन्ना घरा कडेन एक चिंता आसता बाबा तो आपलो मनीस घरा कडेन सुखरूप पावचो म्हणून. पूण अशें जाल्लें आसा की आयज हांव पळयतां आतां हेज्या पयलीं आमी दोनदा हायलायट केलो हो इश्यू. आयज परतो आमकां लायव्ह येवचें पडलें कित्याक एक बायल मनीस पडली हांगासर आनी ती ऑलमोस्ट गाडयेपणाक वयता वयता साल्वार जाली. खंय तरी दिसता मोठो आघात तो जावचो न्हू. गोव्हर्मेंटाक हेजेर लक्षूच ना खंयच्याच गांवांत ना. पूण हांगासर पळोवंक गेल्यार हे कोणाचें PWDचें काम काय ते लायटीकारांनी जेणी केबल घालून अर्दोकडें काम सोडून गेले. आतां फाटल्या दिसांनी आमी परतो हायलायट केल्ले लोक पडटा म्हणून हांगा तेन्ना खंय तरी येयले आनी सिमेंट नासतना रेंव आनी कितें तरी घातलें फोंडोन आनीक उडयले आनी ती खंयचे तरी नाका आसलेलें काम केलें पयशे खावन मोकळे जाले. अशी ही तिजोरी गोव्हर्मेंटाची काबार गोव्हर्मेंट तिजोरी ही गोव्हर्मेंटाची नासता ही लोकांच्याच पयशांनी भरलेली आसता आनी खंय तरी लोकांचे पयशे अशे उधळण करप आनी खंय तरी म्हारगायेक लोकांक सामोरे येवप ही खंय तरी गोव्हर्मेंटाची हे चालूच आसा. हांव म्हणटा कितें जेन्ना आतां सगळे कडेन बोवाळ जाला रस्तो बाबा खराब जाता लोक बॉब मारता तरी हे सरकाराक अजुनूय खंय तरी लज दिसना. खंय तरी हे नाका आसलेलें कमी दर्जाचें काम करून खंय तरी नाका आसलेलें टेंडर काडून परत पयशे काबार करप हे चालूच आसा. आनी आयज खंय तरी हे बारीकशे स्ट्रेचाक जवळ जवळ 10 असली मोठी फोंडकुलां पडलेली आसा. हांगा ह्या बोमा स्ट्रेचाक हांव प्रत्येक गोंयकार जो ह्या स्ट्रेचाक पणजेचे बाणस्तारीच्यान जो कुंडय पर्यंत जो ट्रॅव्हल करता तांकां हांव शिटकावणी दिवंक सोदता की हांगा जेन्ना मोटरसायकल चलयता तेन्ना सांबाळून चलयची कित्याक लायट बसून ना हांगासर ही फोंडकुलां दिसना. गोव्हर्मेंटाचे आनी ह्या पंचायतीचें लक्ष काय हांगा ना. पंचायत खंय न्हिदल्या आनी PWD आनी ते लायटीचे जेणी केबल घातला ते खंय न्हिदल्या ते काय खबर ना. कित्याक आज 4 म्हयने जाले ही फोंडकुलां हांगा पडलेली आसा. तुमी पळोवंक शकतली केदी व्हडली फोंडकुलां आनी येणाऱ्या जाणाऱ्यान हांगा कितली कसरत केल्या. गोंयचो मनीस जेन्ना हांगच्यान पासार जाला तेणें हांगा कितली कसरत केली तेकाच खबर आसतली. आयज खंय तरी हांव मागता हे 2 दिसां भितर मोठी जिवीत हानी जावची न्हू ह्या कारणां खातीर खंय तरी आमी लायव्ह येयले आयज आनी हे सरकारान हेजी दखल घेवची आनी जे लोक आयज ह्या फोंडकुलांनी पडटा ते खंय तरी मोठी हानी जावन मोठी दुखापत जावची न्हू कोणाक ही आमची मागणी आसा. खंय तरी दिसता वायट दिसता मनीस पडटा हांगासर. ते फोंडकुलां पयर 2 जाण म्हाज्या दोळ्या समोर पडले. आयज ती बायल पडली ती रिक्षा पोंदाक वयतली आसली. हे खंय तरी मोठो आघात जावचो न्हू. तेज्या पयलींच गोव्हर्मेंटान ही खंय तरी पुरोवची आनी बरे दर्जाचें काम करचें. बारीक एक 10 तरी फोंडकुलां आसा आनी हे हायवे आसलेल्या कारणान एक तितली डेंजरस जाल्ली आहा ती खंय तरी एवॉयड करचें.